भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवाद्या पुस्तकात 22:1 सकाळीच्या वेळार देवाचो मोगाचो अनुभव करू. ह्या वेळार देवाचे उतार आमी आयकत आसतना तेच उतार आमचे काळीज आमचे मौन आमचे जिवीत उसवाडयते आसा. तेच उतार आमकां सुटका लाभयते आसा. तेच उतार आमकां नवे जीव दिते आसा. वळा खंतीन पावलेली तुमची मुखामळां आज परसळटली. खंतीन पावलेली आमच्या जणेकल्यांची मुखामळां परसळटली. कित्याक तो परसळी उठ. तुझं वसवाड आयला. या शुक्राच्या दिसा या सकाळीच्या वेळा तो उठ च्या सुवातेर बसलाय. तुझं वसवाड आयला. खंतीन बुट्टे आसाय की आज शुक्राचो दीस कसो चलोन वचचो म्हणून हे बेजाराक तो बगून आसाय की विंगड रट्टा वळ्यान तूं सांपडलाय की तुझे मळ्ळी आस तुझ्या विशयान कितें बरें म्हणटा आसत की कितें अभियाताय उतार अशें म्हणटा न्ही गी. उतार जणेकल्यांक अशें म्हणटा न्ही गी. कोणें केणला कोणें कितें म्हणलां जाल्यार देव जणेकल्या ह्या सकाळीच्या वेळा निरासपणान कश्टान आज वचे उखलून घेवन आयचो दीस काडूंक त्रास बघून आज जिवीतच एक कश्टाच्या समस्येक वळख जावन चलतल्या जणेकल्यांक उतार अशें म्हणटा की आयसाय चॅप्टर 41:10 भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. तुजो मेडिकल रिपोर्ट भियानाका हांव तुज्या सवे आसा. कितले लास्ट वीक सुटकेच्या मागणा थोड्या जाणां दिल्ली टेस्ट मनी अशी आसली की ब्रदर आमचो रिपोर्ट येवसर आसलो. सकाळीचे तर ल्हान व्हिडिओ पळयत आसतना आमचो बाबर्थ घट जालो आनी त्या बाबर्थान विश्वासान आमी मागणेकान रावल्या बट रिपोर्ट बऱ्यांतलो बरो रिपोर्ट आयलो. मोगाच्या न्हू आमच्या चिन्नाच्यान की चड आमचे अशें चिंतलो आमचो देव ना गी.
आमचे विषयी रात न्ही दीस तो जमेना निदाना आमचो देव तो न्हय की ताणें सुनी की ह्या क्रुसाचे ह्या कालवाराच्या क्रुसाचे आपले जिवीत समर्पित करून बापा तांकां बक्षी म्हणलें त्याच सोम्यान न्हय की तर सोडटागी जिवीत जी येता पर्यंत ह्या संवसारांत ह्या कालवाराच्या क्रुसाचेर उमकळ्ळ्या जेजू खातीर जियोय आमी जेजू खातीर आमचे काळीज ताच्या मोगान लासाचे म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या मागण्या सुटी आसूंक नजो आमचो आत्मो रात आनी दीस संतोष पावूंक जाय ताच्या मोगा थंय आमचो आत्मो रात आनी दीस ताण येवंक जाय ताच्या दैवीक सत्य थंय थोड्या फावटी आमी म्हणटा ब्रदर इल्लेशे गॅप सोडल्या मागण्या न्हू ढिल आमकां स्वास आमचो भितरल्यान हाकन भायर वेता पर्यंत आमी मागण्यान रावूंक जाय देवा गुलामार ते रावूंक जाय आमचो श्वास भीत घेता आसतनाय भायर काडटा आसतनाय ओन्ली जेजू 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 त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यो तर आमकां तसली कृपा तसली सकत तसली पदवी देवून येवच्या खातीर आज पवित्र आत्म्याचो आदार ह्या शुक्राराय मागोवंक जाय कित्याक उतार आमकां म्हणटा भियेनाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा तूं घाबर नाका संवसारांत कितेंय उसांबळ वैपन जावं दी आज तूं म्हज्या सांगात आसाय तूं घाबर नाका तुजे हर एक मागणें आयकूं हांव तुजो सोमी तुजो देव तुज्या सांगातान आगी तूं घाबर नाका जावं फुरो आज ड्रायव्ह करते वयते आसाय जावं फुरो कामा लागीं पावते आसाय मोती जायती चिन्नां राटावळी त्या मोतींत आसात आज उतार म्हणटा की तूं आज घाबर नाका परत उतार म्हणटा की आज हांव तुका घटाय दिता कोणेंय तुका आज घटाय दिता म्हणून खांद्याक खांद घालून चलोना जावं फुरो हांव तुजो देव तुका घटाय दिता मात्र न्ही की हांव तुका मजत दिता आज पैशाची मजत घे कामाची मजत घे आनी खंयची मजत जाय आमी देवाच्या उतराची चड कोणें म्हणी आज हांव तुका हेल्प करता म्हळ्यार वेगळी आमचे मात कान थंयच वेता मात्र न्ही सांज पर्यंत वेट करता केदां हांव म्हाका हेल्प करता जर सांजेर येना जाल्यार सगळो मूड आउट म्हज्या मोगाचेर देव तशें न्ही एक पडी बसयता ते तो करतास ताच्या बसवण्यान म्हज्या मोगाचेर जीव आसा उतार आमकां म्हणटा की भोव आपुरब्यान पळया हांव तुका मजत दिता मात्र न्ही म्हज्या जैतेवन उजव्या हातान तुका सांबाळटा देवाच्या जैतेवन उजव्या हातान लिरा तो देव तुका सांबाळटे आसा ऑस्ट्रीन देवाच्या जैतेवन हातान आज तो देव तुका सांबाळटे आसा रिक्सन आज देवाच्या जैतेवन हातान देव तुका सांबाळटे आसा आज प्रत्येक तरां ताच्या मोगात एक सावरव्या ह्या सकाळच्या वेळा जणेकले ते भरतेन बरोवंक जाय खंय आसात तुमी खंय वेते आसा खंय येते आसा कामात आसात इयरफोन घालून मागणें आयकत आसात की ती दैवीक सकत तुमकां स्पर्श करूं द्यायचे स्पर्श करूं दी नो उस्वाळ तुमच्या काळजांत तुमच्या मनांत तुमच्या मतीं कितें सगळें सणसणा कित्याक म्हणटा की उतार म्हणटा की म्हज्या जैतेवन उजव्या हातान तुका सांबाळटा आसा एक लांब तो जेजू सांबाळटा आसा एक लांब तो भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना तो जेजू सांबाळटा आसा तूं भियेनाका तूं कावचे नाका तुजो जेजू तुज्या भुरग्यांची एग्जाम घे खंयचे समस्या संकळ्यांत आसात गे खंयचे टेस्ट आसात गे खंयचे अडकळेंत आसात गे खंयचे अस्कत आसात गे तो जेजू तुका सांबाळटा आसा तो जेजू ताची सकत तुका स्पर्श करता आसा तो जेजू सांबाळटा आसा दोनी हात आमचे उक्ते दवरया वळा म्हणया वतय तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हणून त्या सर्गीच्या बापा लागीं जेजूचें नांव सगळीं उलोवपाक म्हणया वळा
उदय तुझा पवित्र ज्ञान हर जीवितव्या रूपा उदय तुझा पवित्र उदय तुझा पवित्र ज्ञान हर जीवितव्या रूपा ताने ता तुझा शरीर दिया काते जीवे बुधा ताने ता तुझा शरीर सकाळी शवा ताने ता सगळे ताने म्हणूया फरक म्हणूया ताने आश्रम म्हणूया ताने ता तुझ्या शरीर ताने तस जिसू ताने तस जिसू जीवे उदा दी जिसू तुझा शरीर जीवे उदा दिया काते जीवे बुधा बापाच्या आज्ञा ये बापाच्या आज्ञा येशूच्या आज्ञा ये येशूच्या आज्ञा ये मोगाच्या आज्ञा मोगाच्या संगीत बाप जेजू ख्रिस्ताच्या नावात फागोदी बापा ओदीस आराम करो जायश कृपा सकत आमकां फावो कर बापा तुझ्या आत्म्यान भोर तुझ्या दैवी शक्त्यान भोर आमकां देण्यान बोर जायत्या भावनेची काळजा मोना सकाळच्या जेजू उसवाडायते आसा तुझ्या मुखा म्हणते देव करी खान जेजू पैस करते आसा सकाळचा वेळ तुझी जीवित आशीर्वाद जावं दी तुझ्या हाताखाली कामात ती फाता पावूं दी तुझ्या गुण्या पणस करता पैस करून जेजू बघायचे न्हू आयज दीस तुमचो जेजूच्या नांवान तुमी आराम केला स्तुती आराधन केला हे दैवी सकत तुम्ही अनुभव करून घेतला तुमचे मुखामळा सदांच ती परजळून दी कोण कितेंय म्हणून दी जेजू आमच्या तो कुसरणारा नाही गी तो आमच्या संगत आसा नाही गी तो आमकां सांडचो ना आनी सोडचो ना न्ही गी म्हज्या मुखाचे न्हू आमी जायते उतरां आयकलात कोणाच्या विशयांत हान्नाच्या विशयांत पळया पयल्या सामुएलाच्या पत्रांत सामुएलाच्या पुस्तकांत 22:2 अशें म्हणटा की जायते पोटी आमी ह्या हान्नाच्या विशयांत आयकलास एल्कायना 2 जाणां बायल्यो आसल्यो कोण एकले हान्ना आनी एकले पिनेना आनी पिनेनाक भुरगीं आसली हान्नाक भुरगीं नासली उत्तर प्राय पर्यंत ती वांजडीत आसली उत्तर प्राय पर्यंत आनी पिनेना केदाळे केणटाले तेन्ना एल्कायन म्हणटालो की तूं कितें हारडटा हान्ना हांव तुजो इतलो मोग करता न्ही गे एक भुरग्यान तुका दिवच्या मोगा प्रा चड 10 भुरग्याच्या मोगा बरी हांव तुजो मोग करता न्ही गे एक पिनेना तूं केणले म्हणून कितें हागरडटाय जाल्यार हान्नाच्या काळजांत
येद्या दुस्कानातले जावंक फ्रो अन्नाचे काळीज कुडके जाल्ले जावंक फ्रो अन्नाचे काळीज फापसाल्ले जावंक फ्रो म्हज्या मगाचे न्हू दिसपडते जिवी जियेत आसतना आमकां कोण ना कोण लोटतात आमकां कोण ना कोण सकयल घालतात कोण ना कोण आडपांय दितात कोण ना कोण कितें ना कितें उलयतात कोणूच ना आसनारी बायल घोवाच्या विशयान थोडे पटी उलयता फुरफुरता जावं फ्रो घोव बायलाच्या विशयी कितें म्हणून फुरफुरता उलयता कितें ना कितें आमच्या जिवितांत दिसपडते घडते आसता म्हज्या मगाचे न्हू कितेंय घडले खंय लागता पयले आमच्या काळसा पयले आमच्या काळसा त्या खातीर काळीज एक सूक्ष्म म्हणटा पयले लागचे काळसा त्या खातीर पिने ना कितें उलयताले त्या हान्नाच्या काळजाक लागताले त्या खातीर एक सुद्दां ते गो एल्कायन मस्त मोग करता जायते मोग करता कांय म्हणूंक जायनातले आनी पिने ना कितें उलयले सगळें जाताले जावंक फ्रो त्या दाळा एक निर्धार करता रसलो देव आमच्या पक्षान आसा न्हय गी म्हज्या हर एकेच्या दोळ्यांत म्हजें दूख ते देवाक कळीत आसा न्हय गी त्या खातीर कितें करता हान्ना शीद देवाच्या तेंपलांत वता शीद देवाच्या तेंपलांत वता आनी देवा मुखार ती बसता देवा मुखार बसता मोगाचे न्हू जेन्ना तुमी देवाच्या बसता जेन्ना आराधना भाग घेता जेन्ना त्या सुमेचे तुमी दिश्ट कांसयतात परत म्हणटा त्या सुमेचे तुमचे दिश्ट कांसयतात केदीस तुमची मुखां मुळां निरासपणान पाटी वसूंक तो देव दितच ना ना केदीस तुमची मुखां मुळां परतून खती बरी जावन पाटी वसूंक तो देव दिना हान्ना येता मंदिरांत देवाच्या मुखार दोळ्यांत दुकां घालून रडटा हुस्क्यान रडटा आनी म्हणटा की देवा जर म्हाका पूत जाल्लो वयस जाला हांव ह्या पुताक तुकाच दिवं सोडटा मागीर भुरगीं जावं दी ना जावं दी एक पटी म्हजे वांसडेपणे फुडें पयस वचचे एक पटी म्हजे उण्यापणे फुडें पयस वचचे पुरो दुसरें कांयच नाका म्हज्या म्हाका न्हू एक ल्हानशी टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता एका भयणीन आपल्या दुये खातीर दिल्ली तिची दुये एकदां मोठाय आसली आनी कॉलेज जावंक आनी खंय कामाक गेल्यार 3 दीस ताणें काम करचें दुयेन कित्याक म्हणल्यार ते पांय दुखचे आनी कितें आनी सगळे कुटां मोगाचे ह्या दुयेक सगळ्यांनी म्हणचे की तूं आळशी ह्या आवयक आयकून पुरो जालें पुता कितें तरी कर कित्याक म्हणल्यार सगळ्यांचें आयकून केन्नाचें उतर आयकून म्हाका तूं पुरो जालें तूं म्हणटालें सोड मम्मे तूं घाला टेंशन घेता म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस आवय हर एक दीस मागता आसतना खाली सुकते करून पळय थोडे पटी आमच्या जिवितांत थोडी गडितां अशी आसता सदां मागता आसतना एक खंयचोय वड आमकां लागता आनी भावार्थान मागूंक सुरू करता ह्या हान्नाचे सदां हांवें म्हणलां आज जावफ्रो आमच्या भितर थोड्या जाणांक ह्या हान्नाची बरी खंत बेसराय अस्कत काय असमाधान आसा जावफ्रो आज तुमकांच तुमच्या काळजाची खंत बेसराय तो जेजू पयस करता आनी त्या दीस ह्या भयणीन सदां आराधना करची भयण त्या दीस सुम्याच्या मुखार मागता आसतना लूक 137 परतून उसारताले सुमार दिसा पयले आनी ते उतार त्या काळ्या भयणीक काळजा लागले ही ती म्हणटा हे उतार हांव जायते पटी आयकतली आनी त्या दीस मात्र म्हज्या काळजा सुमये बरी तोपले परत्यान म्हळे सुम्या तुका साथ दी म्हणलें कितें आसना सुम्या तुका साथ दी म्हणलें कितें आसना हुस्क्यावर रडली मेजून 5 दिसांनी म्हज्या दुयेक इंटरव्यू आसली कामाक गेले आनी ते कामांतून त्या दीस इंटरव्यू जाली मुक्तोन आनी पास जाले ते आनी 2 दिसां ते कामाक जॉयन जावन आनी ते कामाक जॉयन जाले फर्स्ट टायम म्हज्या दुयेच्या मुखार म्हण हांसो पळयल्ले ब्रदर आतां जाले 28 डेज ते टेस्टमध्ये 28 डेज भोव हॅप्पी आसा ते म्हणटा की देवानच म्हाका काम फावो केलें मात्र न्ही की ताची आळसाय पयस गेली ताची वेट ते जिरयते आसा आनी ते डायट करते आसा मात्र न्ही की आतां ते सुटसुटीत जावन आसा म्हज्या मोगाचे देव हर एकल्याची गरजो जाणा तूं चिंते जावफ्रो त्या दाळा आजच त्या दाळा फाल्यां त्या दाळा म्हणजे क्वेश्चन घालच्या बदला आमी रिसीव करया हर एक दीस अनुभव करया त्या दिसी हान्ना उत्तरप्राय पावली उत्तरप्राय त्या वेळारी हान्ना म्हणटा एक भुरगो म्हाका दिल्लो तितको भरोसो पळय तिका एक भुरगो म्हाका दिल्लो वयस जालो हो भुरगो तुका हांव समर्पिता
देवान हान्नाचे मागणें आयकोनागी हान्ना एक भुरगो न्ही 5 भुरगीं हान्नाक दिलीस. केन्ना सामुएलाक देवाक समर्पण दिल्ल्या वेळा 5 भुरगीं देवान तिका दिली. मोगाचें आज तुमी निराश जायनाकात. हांगासर मोठो व्हिडिओ आपूण 17 तुमी पळया. O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thine handmaid, remember me, and not forget thine handmaid, but will give unto thine handmaid a man-child. Then I will give him unto the Lord all the days of his life. Go in peace, and the God of Israel grant thee thy petition that thou hast asked of him. Let thine handmaid find grace in thy sight. O my Lord, as thy soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here praying unto the Lord. For this child I prayed, and the Lord hath given me my petition which I asked of him. Therefore also I have lent him to the Lord. As long as he liveth, he shall be lent to the Lord. खातीर देवाचे उद्धार म्हणटा मोठ्या व्हिडिओ तुम्ही आपण ध्यान दिला. त्या उद्धार म्हणटा की कीर्तनान 3:4 22 ओळ 5 अशें म्हणटा ताचे नदर लाया तुमचे मुखामळ भरसळटले लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीस घालची ना. लजे तुमची तकली तुमी पोंदाक केदीस घालची ना. हान्ना देवाच्या मुखामळाची नदर लायली. हान्नाची खती बुरीत दुखा बुरीत मुखामोळ सुम्यान संतोषान बदलले. लजेन घालची तकली पोंदाक त्या दीस देवान तिची तकली उखलून धरली. जांफ्रो तुजो भुरगो आज पोंदा पावना. तुझे तूं फुडार बांदूंक सोकोंक ना. तुमच्याच मदली तुमच्याच कुटुंबादरा तुमचीच कुटुंबादरा घडये घडये सांगता जांफ्रो पळय तुजो पूत खंय पावलो. तुझे तूं खंय आसा. भिया नाका. आज तोच देव हान्नाची तकली उखलून वयर धरूंक सकत दिल्लो. परतूर म्हणटा हान्नाची तकली मुळान पडचे खाला पडची तकली उखलूंक सकत दिल्लो म्हळ्यार तिचे उणेपण काण वेल्लो म्हळ्यार तिका वाचडपण आतां सोडयल्लो म्हळ्यार हे भुरग्याचे देणे दिवन संतोष बरीत केल्लो. तो देव सदांच तुझ्या सांगाता नागी सदांच इतलेच म्हजो आनी तुजो भावार्थ आज वाडोवंक जाय. चिंती नाका तुजो भुरगो थंयच पडून आसा म्हणून. तुझे तूं थंयच पडून आसा म्हूण चिंती नाका. तुजो घोव बेदत्त जावन रावता म्हूण चिंती नाका. तुज्या बायल कांयच कामाचेच न्हय म्हूण तूं चिंतून आज सकयल पडला म्हूण तूं चिंती नाका.
ह्या तुझ्या सोम्याक एक सेकंडीने परतून तांकां वयर हाडूंक उतार भोव अपुरव्यान म्हणटागी उतार भोव अपुरव्यान म्हणटागी आमकां तुमची तकली लजेन तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची ना अन्नाची तकली सकयल पडोवंक रसल्या देवान तिका दिवना परतून म्हणटा अन्नाची तकली सकयल घालून चलोवंक रसल्या देवान केदीस दिवना तर अन्नाची तकली उखलूंक सकत दिलो देव तुझ्या पक्षान नागी आसा त्या खातीर परत अनेक उतार म्हणटागी कीर्तनांत 4:7 Psalm 37:34 verse 7 म्हणटागी सर्वेस्परा भियेतल्या ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता आज ताच्या भिरांतीन ताचे थंय एक सौ रावताय वायटा पाठ करते वायट सांगताय देवाचो दूत तुका वेडो घाल खंय पावयची थंय पावयतलो देवाचो दूत तुझ्या पक्षाक आसून तू राखून तुका सांबाळून व्हरतलो परतून आमकां उतार म्हणटागी भोव अपुरबायन म्हज्या मोगाचें देवाच्या लूक चॅप्टर 1 verse 11 आमकां म्हणटागी जाकारीन एलिझाबेथ भुरगीं नातली जाकारीक देवाचो दूत दिश्टी पडलो आनी तांच्या वांसडपणांत तावन तांकां सुटका आनी सडवण लाभयली न्यायकर्ताच्या पुस्तकांत 13 ओळ 2-5 म्हणटागी मानवाच्या बायल वांजडी जावन आसली तिका देवाचो दूत दिश्टी पडलो मात्र न्हय सॅमसन म्हणला भुरग्याक एक जल्म दिवं एक आवयचे भाग ह्या भयणीक फावो केले तर म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळा त्या सुम्या सांगात आमी एक सौ रावता आसतना एक घडी आमच्या दोळ्यांत आमच्या अरे माग्या सगळे म्हज्या पडला म्हणा सुम्या जेजू तुझे उतार आमी आयकला तुझ्या उतराचेर पातयेवन आसां तुझ्या उतराचेर पातयेवन आसां आमच्या जिविताचो उजवाड आमकां वाट दाखयताय खंय आसा थंय म्हाका सुम्या जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुझे भाग्यवंत अमोलिक रगत तुझे भाग्यवंत अमोलिक रगत म्हज्या भुरग्यांचेर वळोन येवं दी म्हज्या कुटुंबाचेर वळोन येवं दी म्हज्या कुटुंबाच्या सांध्याचेर वळोन येवं दी तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजूचे अमोलिक रगत आमच्या कुटुंबाचेर वळोन येवं दी आमकां सुटका फावो जावं दी हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या देवाची उतार आमी आयकला तसो जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण लाभयता आसा Psalm 121 भोव आपोबाय सगळी सांगात आज उसारा आनी सुमेची सकत तुम्ही अनुभव करा या व्हिडिओत भाग घेतला जावं फुरो तुम्ही या मागण्यान भाग घेतला तशेंच तुमच्या एका इश्टाक फ्रेंड्सांक हे लिंक धाडा म्हज्या मोगाचेनो आमी अनाउन्स करना आसात विशेष रितीऱ्यो म्हज्या मोगाचेनो करेजमाच्या पयल्या दिसांत म्हळ्यार सुरू जाता आसा 4-5-6 तारीख 4-5-6 मार्चच्या होली रोजरी चर्च अलंकार मोडबिद्री ह्या मागण्या हजार जाल्यार सगळे विवर सानो येया एक मौन जावन 3 दीस माग्या आनी सोमेची सकत आमी अनुभव करया वेळ जावन सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत हांव फादर सिरील लोबो म्हणजे आमची टीम आनी फादर मेल्विन त्या स्वातर सर विशेष दैवीक सक्ते अनुभव करूं ह्या आराधनांत भुरग्यां खातीर तरणाटे भुरग्यांनी तरणाटे लेट जाली म्हूण ना येया आनी सोमेची सकत तुमी अनुभव करा सांगा एकामेकाक सेंट सेबेस्टियन चर्च परमानूरू एक ह्यूज ओपन आउटरीच जावन आसा परतून म्हणटा सेंट सेबेस्टियन चर्च परमानूरू हे वर्थ आउटरीच ओपन ग्राउंड आउटरीच जावन आसा दीस 7, 8, 9 मार्चाची म्हणजे मोगाचेनो शुक्रार शनिवार आयतार प्रत्येक सांजे 4 ते 8 वरां पर्यंत फादर बाजीरबास हांव आनी पंगड आनी फादर सिप्रियन सांगा एकामेकाक ह्या मागण्या आयकतली जण एकली हे 3 दिसाचे मागणे आराधन सुटकेचे जावन आसा आतां गेली कामां जायना
जावं मुखार वचूंक जायना खंय ना खंय स्टक जावन आसा इवन काम ना हिरान आसा भुरग्यांनू तरणाट्यांनू जण एकले येया व्हड संख्यान सोमेची वर्ती सकत आमी दोनी कन्वेन्शनात अनुभव करया प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या डिवायन मर्सी टिमाच्या पंगडा तावन एक यात्री पयण आसा इस्रायल होली लँड म्हज्या मोगाचे न्हू तुमकां माहिती जाय जाल्यार मेच्या 15 तावन मेची 20 आनी 6 तारखेर माहिती जाय जाल्यार 9082662636 त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू सो तुमी वेगळी कोणाक माहिती जाल्यार घेया आनी येवंक मन आसा जाल्यार ह्या ग्रुपान तुमी जॉयन जावयात आनी विशेष कुमसार मागणे थोडे आनी सगळे आत्मीक आदाराक ह्याच कोंगणेचो तांतू आसतलो देव तुमकां आशिर्वाद असो बेसो सुखरुपेचो दीस फावो करून दी पराच्या टेस्टिमनी तुमी आयकया प्रेज द लॉर्ड एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा सबार तेंपात हांव म्हाका काम नातलें आनी म्हाका एक बरें काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी ताणीं दिल्ली देवाची उतरां हांव कळनासतना सदांच उसारून मागतलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम हांवें चिंतलेचें की चड बरें काम देवान म्हाका फावो केल्ले खातीर धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां आयजाया चॅप्टर 44 वर्स 3 कित्याक ताणिल्ले धरणेर हांव उदक वतलो आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्हाळ हांव तुजे संततीचेर म्हजो आत्मो वतलो आनी तुज्या भुरग्यांचेर म्हजो आशिर्वाद एक भाव देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा म्हाका आनी म्हज्या पत्नीक सुमार 15 दिसां थावन कठीण शेळ आनी कोंकली आसली कितले वखद केले ते रावा नातलें देखून आमी जायते कंतिश्ट जाल्या तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचीं देवाचें उतरां काण घेवन आमी सदांच उसारून मागणें करतले देवान आमचें मागणें आयकलें आनी आतां आनी म्हज्या पत्नीक दोगांयकी देवान परत्यान बरी भलायकी फावो केल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां जेरमाया चॅप्टर 29 वर्स 12 तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो एक भाव दुबय थावन देवान ताच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता तो म्हणटा हांव ज्या सुवातेर काम करतलो त्या सुवातेर अचानक म्हजें काम गेलें आनी हांव दुसऱ्या जायत्या जाग्यांनी कामा खातीर एप्लाय केलें पूण हर एक फावटी हांवें एप्लाय केल्ले वेळार म्हाका इंटरव्यू खातीर कॉल येनातलें आनी त्या देखून हांव जायते निराशी जालो आनी दिदस्पर जालो हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांचे लागचे देवाचे उतरां काण घेवन सदांच भावार्थान उसारून मागूंक सुरू केलें देवान म्हजें मागणें आयकलें आतां म्हाका देवान बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां देखून धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमकां फळाबरीत करतलो कोल्हापूर थावन एक भयण देवान तिच्या आवयच्या जिवितांत केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता ती म्हणटा म्हजी आवय सदांच सकाळीं दनपारां आनी सांजेर यूट्यूबार येवच्या डिवायन मर्सी पंगडाच्या मागण्यांक सदांच भाग घेता आनी देवा लागीं मागता पावसूल दीस तो त्या वेळार पावस चड येवन त्या कुशीन आवर येवंक लागलें आनी आवराचें उदक भरून येता आसतना म्हज्या मम्मीन आपणाच्या घरा भितर आवराचें उदक येनातलें बरी देवा लागीं मागलें देवान तिचें मागणें आयकलें आनी आवर येयलेरी तिच्या घरा भितर उदक येनासतना थंयच रावलें आनी आवराच्या उदका वरवीं तिका कितेंच लुकसाण जालें ना देखून ती धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दिता जेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 8 तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवे आसा उलयतो तो सर्वेस्पर